पवित्र आणि बोलीस देवा, तुझ्या पाया सरशी हो पळे ही पळे आवाज. तू कितलो भोव पवित्र, तू कितलो भोव पवित्र. मळो पळयतना तू कितलो बोलिश्ट. दोरयेची नदर मारतना तू कितलो खाकू दिवन. सूर्याची नदर मारतना तू कितलो तेजवून आनी उसवाडीत. हे सगळे तुझे रोशनी बरोबर हांव तुका वाखाणटा. हांव तुझे मुखार सरपोट पडटा. सुम्या देवा, हांव देखतना ओशापा तुझ्या हातान केल्ली ती सूर कामां. वयर नोकेत्रां तशींच गोड गोड जोगलां. वर कोण कोरता रोसना तुझी मोहिमा. सुमिया देवा, हांव देखतना ओछेपा तुझ्या हातान केल्ली ती सूर कामां. वयर नोकेत्रां तशीच गोड गोड जोगलां. परकोन करतात रोसना तुझी मोहिमा. सुम्या देवा, हांव देखतना ओझापा तुझ्या हातान केल्ली सूर कामां. तुझ्या हातान केली ती सूर कामां. वयर नोकेत्रां तशींच गोड गोड जोगलां. वर कोण कोरता रोसना तुझी मोहिमा. तेन्ना गायता सूर वंडारा तुका. तू कितलो सासना सासना. तेन्ना गायता सूर वंडारा तुका. तू कितलो सासना सासना. तेन्ना गायता हांव, तेन्ना गायता सूर वंडारा तुका. तू कितलो सासना सासना. तेन्ना गायता सूर वंडारा तुका.
तू कितलो वो सासना हालेलुया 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 जेजू तुका नमस्कार करता हूँ जेजू तुका अर्घ दिता हूँ बाबा तुझी वाखणी करता हूँ पवित्र आत्म्या तुका जिवे देवाक बसता हूँ हाले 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 हालेलुया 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 चिंतना बाबान पुताक पाठयलो ह्या संवसारांत म्हजी सोडवण करच्या जायना नियाळो गूड येदो व्हडलो दुनियान मोडचें गुलामांक सोडूंच्या तेन्ना गायता सोरवोंडारा तुका तू कितलो सासना सासना तेन्ना गायता सोरवोंडारा तुका तू कितलो सासना सासना तेन्ना गायता सोरवोंडारा तुका तू कितलो सासना सासना तेन्ना गायता सोरवोंडारा तुका तू कितलो सासना सासना. थोडोस वेळ आमचे दोळे बंद करुया आनी लांब श्वास घेवया भोव पवित्र स्वर्ग आनी संवसाराच्या दोनया मुखार आमी आसा Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.
हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावनां भयणो, काल आम्ही कित्याची नियाळ केलो? काल कित्याची नियाळ केलो आम्ही? मरणाची. आणि एका उतरान आम्ही मोतली, एका उतरान आम्ही थोडी भिवून म्हणून असं रावतात. थोडी मोतली म्हणून मुच्चे ना तू मोतली, पण भिवून मुच्ची न्हू, पातकान मुच्ची न्हू, हेम कोणाचे वाटेर मुच्ची न्हू. आमी एका समोतेली कोण जाणा. आनी आतां कोवीड थोडी जायत येयल्या. कोवीड मोवीड नोवीड कोवीड आनी कोण येवपाचो आहा म्हण आमी नको. कोणी कसली दुयेंसान आमी मरत आमी नको. पूण एक साक आमी मोत्तली. पूण मरणाक भिवचें न्हय. मरणाक भिवचें न्हय. मेल्या उपरांत खंय वेतेली? काल सांगलें येवपाक एक वाट, येवपाक वचपाक कितल्यो वाटो? 2 वाटो. आनीक खंयची वाट? उजवी वो दावी? कोणा कडेन आहा धरलेलें? देवा कडेन आसा. आनी थोडें देवान कोणा कडेन दिलां? आम कडेन. आमी तर वाट दवरली हेम कोणाची? मागीर देव आमचे टर्न मान आमकां स्वर्गार व्हरतलो दिसता तुमकां? ना. घोडी निमण्या वेळार देवा म्हाका बोगोस, हांव चुकलो, देवा हांवें चूक केली. कोणे एकट्यान म्हणलें, कोणे निमण्या वेळार कोणें म्हणलें? निमण्या वेळार ताणें स्वर्ग जोडलो. कोण तो? भाग्यवान मनीस तो. होय, आयकूंक ना केन्ना? काल सांगूं ना दिसता. निमण्या वेळार एकट्या भाग्यवान मनशान स्वर्ग जोडलो. वय ना, एका चोरान स्वर्ग जोडलो. कोणें? चोरान. ताका चोर म्हूण कितें केल्लो? कुर्सार मारलो. एकट्याकू न्हू, 2 जाणां मारले. आदी घोळार, आतां घोळार मारता जाणा तुमी? केन्ना घोळार माल म्हूण आयकलें तुमी? घोळार कोणा माल म्हूण आयकूंक ना? टीव्ही पळोवपाक जाय, पेपराची येता केन्ना घोळार मारता जाल्यार. आदी चोरांक तांकां रावपाचो कसलो अधिकार ना देखून तांकां कितें करताले? कुर्सार मारताले. जेजूच्या काळार रोमकारांक कितें करताले? कुर्सार मारताले. हे मनीसांनी संवसार रावपाक नाका. हें वायट केलें आनी वायट जावपाक नाका म्हूण तांकां कितें करताले? कुर्सार मारताले. आतां कितें करतात? आमच्या भारत देशान घोळार मारतात. आनी दुसऱ्या खंयच्या देशांनी बी थोडे घोळार मारनात. हे कोदेलाची बसयतात. केजी बसयतात? कोदेलाची बसयतात. आनी एक बटन ऑन करतात. टाक करून गेलो मनीस. शॉक येते का? ते कोदेलाक शॉक आसता. ते बटन ऑन केलो, मनीस गेलो. पूण बाबा न्हू, निमणे वेळार वो चोर, दोगूय चोर, ते दोगूय कोण? चोर. आनी निमणे वेळार ताणें जेजू कितें म्हणलें? सायबा, आमकां हें फावो, पूण तुका फावो न्हय आसलें. तूं सर्गीच्या वैकुंठाक येताय तेन्ना म्हजो उगडास कर. तूं सर्गीच्या वैकुंठाक येताय तेन्ना म्हजो. आनी जेजून कितें सांगलें? आयजूच. कितें? आयजूच. आयज सर्गीच्या
वैकुंठान आसतलो पळयात बायबल उक्तें करात. लूक चॅप्टर 23 वर्स 39. निमणे वेळार लेगून कोणे चोरांनी नागोवण्यांनी पातक्यांनी देवा म्हजी काकलूत कोर म्हाका बोगोस देखून जाय ती आमची जाणटी निमणे वेळार सांजुजे मारी तुजे म्हाका पाव मोन्नाच्या आनी आकांताच्या वेळार अशी मागणी कोत्तात. लूक चॅप्टर 23 वर्स 39 पेज नंबर 1912 1912 खंयचे तीन वाचको मेवला जाल्यार एक लायट घाल. कुर्सार उमकाळटोल्या गुन्यांवांतल्या एकल्यान ताची निंदा करून म्हणलें. निंदा केली म्हळ्यार कितें? ताची होय तूं चोर. एकट्या चोरान जेजूची निंदा केली, नीत केली, निंदा केली आनी म्हणलें तूं चोर. आमचे भाशेन कोण चोर? जेजू चोर. तेका लागून तूं कितें केला? कळ्ळें न्हू? तूं आमचे भाशेन एक खोटो मनीस, आमचे भाशेन तूं एक पातकी मनीस. तेका लागून तुका कितें केला? कोणें म्हणलें? एकल्या चोरान म्हणलें. मागीर कितें म्हणटा तो? तूं क्रिस्त न्हय, तूं सरवंडार न्हय, तूं मसाय न्हय, तूं मेले जिवन केल्यात न्हय, तुवें कोडकारांक बरें केलें न्हू, तुवें कुड्ड्यांचे दोळे उक्ते केले न्हू, तूं आपूण व्हडलो व्हडलो म्हूण सांगतालो मरे. कळ्ळें न्हू? तूं म्हाका अशें म्हणटा मरे, तूं म्हाका तशें म्हणटा मरे, तुवें हें केलें मरे, तुवें तशें केलें मरे. मागीर तर कोण कोण सांगतालीं तुवें उदकाचो सोरो केला म्हूण, तुवें 2 मासऱ्यो आनी 4 एका उंडे घेतले आनी जायते 5,000 10,000 20,000 लोकांक जेवण घातलां म्हूण. मागीर तूं क्रिस्त न्हय, तुकाय आनी आमकांय कितें कर? सोडूय कितें करपाक? आनीक चोरयो करपाक, आनीक खून करपाक, आनी वायट करपाक. मागीर थोडे म्हणटात उजव्या चोरान दाव्या चोरान. हिंगा मेळना तुमकां उजव्या दाव्या चोरान म्हणून मेळना. कोण एकल्या चोरान? कोण जाणा उजवो चोरू दावो चोर म्हणून. मागीर ते दुसरे चोरान कितें म्हणलें? मायके एक आस्तीक सांपडलेलो आसतना तूं देवाक भिनाय. जायते मनीस देवाक भिनात. देव सजमतलो हांवें चोरला म्हूण, देव सजमतो हांवें पातळ केला म्हूण. देव रे, देव बोर्सा आहा मरे. कोण सांगता देव आहा म्हणून? मागीर देवाक भियेनाय. मागीर मायक उजार करात कशें. आमकांय तोरी हे नितीन फावो जाला. एकट्या चोरान म्हणलें हांव चोर. हांव कितें? चोर. हांव नागोणो, हांव खोटो, हांव पातकी, हांव घातकी. कोणें म्हणलें? एकल्या चोरान म्हणलें. मागीर ताणें सगळे पातकाची दूख धरली. हांव पातकी सजमल्यांत. मागीर आमच्या कोर्तुबांक पोरमोणे आमी भोगता. आमच्या कुटुंबा पोरमणे आमी. म्हाका हें फावो. आमकां हें फावो. तुका फावो न्हय आसलें. बाबू न्हू कितें म्हणटात आमी जायते फावटी. पूण आमचे देशा भोंगो आमच्या देशा खातीर मागोवंक जाय, आमच्या जुइजां खातीर मागोवंक जाय, आमच्या पॉलिटिशियनां खातीर मागोवंक जाय, आमच्या आदवोगादां खातीर मागोवंक जाय. हांव नको आमच्या देशांनी कित्याक घडटा तें हांव नको. आमच्या देशाच्या कायद्या प्रमाणे तुवें तर हें वायट केलां जाल्यार तुका ही खास. दीस इज अ क्रायम आनी दीस इज अ पेनल्टी.
इंडियन पिनल कोड हें सांगता हें तर तुवें वायट केलां जाल्यार हें तुका भोगूंक जाय. समजलें न्हू. तुवें कोणाचें चोरलां जाल्यार तुका हें पनिशमेंट, कोणा मर्डर केल्या हें पनिशमेंट. पूण जायते फावटी अशें आसतात ताणें कांय वायट केलें ना पूण तांकां पनिशमेंट आसता. जेजू भाशेन जालें. जेजून कांय वायट पूण ताका कितें मेळ्ळें? कुर्सार मरण मेळ्ळें. जायते मनीस जे चोर नागोणे व्हडले व्हडले मनीस ते इतले 5, 10, 20 जाणां मारलेले मनीस समाजान आनी दुसऱ्या मनशाक मारूंक भोंवतात. जाणा तुमी जायते मनीस आनी इनोसेंट मनीस खंय आहात? खंय आहात? बडकोणी आहात. पूण बाबा न्हू आमच्या कर्तुबा प्रमाणे आमी भोगता. आमी वायट केल्लें, आमी चोरलें, नागोयलें, फोटींग केलें, पदवार केल्लें, रेप केल्ली, कोणा हें तें सगळें वायट केल्लें. तेका लागून आमकां हें फावो. आमकां हें कोणें म्हणलें? एकट्या चोरान म्हणलें. हेजी वोट हांव कितें? हांव चोर. दुसऱ्या वताना हांव चोर जालो. हांव पातकी. म्हणटरी पातकाची दूख धरतली. हांव पातकी म्हूण ओळखून घेतली. तांकां कितें? स्वर्ग. कंटिन्यू. पूण हाणें कांयच वायट करूंक ना. कोणें हाणें? जेजून कांय वायट करूंक ना. तेणें लेगून चोरलां म्हूण हांव जाणा. हांवें चोरलां म्हूण लेगून हांव. पूण जेजू तुवें कांय वायट हें कोण सांगता? चोर सांगता. तूं चोर न्हय पूण तूं देव. तूं कोण? देव. तूं देवाचो पूत. तूं सुरवंडार. हें तो मानून घेता. हें हांगासर मेळना. आनी हें तूं देव. तूं चोर न्हय. तूं मसाया. तूं देवाचो पूत. तूं सुरवंडार. तूं म्हजे खातीर हे सगळ्या संवसारा खातीर तूं संवसारान आयलो म्हूण हांव स्वत मानता. आनी मागीर हो चोर जेजू कडेन आपलें मागणें दवरता. कितें मागणें तें? मायक. आनीक ताणें म्हटलें कोणें म्हणलें? चोरान. पयल्या वो दुसऱ्या? तिसऱ्या चोरान? दुसरे चोरान म्हणटा. कितें मागणें केलें? जेजू रायपणान पदवी घेवन तूं येताय तेन्ना म्हजो उगडास कोर. जेजू रायपणाची पदवी घेवन तूं येता तेन्ना म्हजो उगडास कोर. बाबून सदांच आमी सगळीं पातकी. आमी सगळीं सदां आमच्या मनान आसूं दी. जेजू म्हाका बोगूस. जेजू म्हाका बोगूस. आमचे सिमनारीन न्हू एक बायल आसली. जायत फावट उडगास येता म्हाका तिका. तिचें नांव मारी. आनी सिमनार जायत वर्सां काम केलें तेणी बाबडेन. गरीब ही मारी. आनी तुमी केन्ना राशोल सिमनारी पावल्यात? कोण पावले? आतूर करात. 1, 2 भितर गेल्यात? भितर वचून येयल्यात? नाल्यार एक सया आमी. थिंगा न्हू जायतीं दारां, जायतीं जनेलां, जायते दारवंटे. म्हणटरी पयले दारवंटेचे भितर सोदता आसतना आमचे मारी म्हणटा, हाय दुनिया भोगूस आमकां सगळें तूं जाणा. पयलो दारवंटो. मागीर दुसऱ्या दारवंट्याची, हाय दुनिया भोगूस आमकां सगळें तूंच. मागीर तिसरो आनी चवथो आनी दिसभर मारीचें मागणें कितें? हाय दुनिया तूं भोगूस आमकां सगळें तूं जाणा. आनी एक साक मारी बाबडें संवसाराक अंतरलें. म्हाका दिसता मारी
फुडें निमणे वेळार लेकून मारीन कितें म्हणलें आसतलें, हाय दुनिया बोगोस आमकां सगळें तूंच जाणा. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया हालेलुया. हे मारी एक एक उस्कार घेता, हाय दुनिया म्हणटे. एक एक उस्कार म्हळ्यार आमचें जिवीत. होय वो ना, उस्कार बंद जालो जिवीत काबार. पण घोडे निमणे वेळार मारीन जरूर म्हणलें आसतलें, उस्कार निमणो उस्कार घेता आनी सोडटा आसतना, हाय दुनिया बोगोस आमकां सगळें तूंच जाणा. सादी वस्तू त्या व्हडली फिलॉसॉफी शिकले ना, व्हडली थिओलॉजी नको बाबडे, सादें. पूण मागणें दुनिया बोगोस आमकां आनी सगळें तूंच जाणा. पूण बाबडनो ह्या चोरांनी बी म्हणलें, जेजू तुज्या रायपणान तुजी पदवी घेवन तूं येताय तेन्ना एका पातक्याचो, ह्या घातक्याचो, ह्या चोराचो कितें कर, कितें कर, कामोन कितें कर. बाबडो निमणे वेळार बोगोर बोगोर म्हणून फावो तेव्हा हांव पातकी म्हजो उडगास कर खंय, सर्गार. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. थोडे अशें म्हणटात मागीचे मरणाचे मागीर पळया. केन्ना पळया रे बाबा, मरणाचे केन्ना ते. सरकार आसपाची हेमकोण आसपा मागीर पळया, केन्ना ते कोण सांगतलो, कोण जाणा. तुम कोण जाणात, जाण जाल्यार म्हाका सांगात, हांव नको. अरे मरणाचे केन्ना पळया ना, फादर पयलीं काजार जावपा जाय. हा काजार केन्ना ते नको. आमी इतलीं वर्सां जालीं उमकें काम केलें, आमी काजार जातलो बरें हा. कोण जाणा तितलीं वर्सां तितले तूं थिंग पावतलो ना पावतलो तो कोण जाणात आमी ना. म्हणून देखून बाबा न्हू, काल आमी नियाळ केला, एक एक घडी आमी कितें रावूंक जाय, जागृत. कोण येवं शकता, चोर येतलो, मरण कोणाक सांगोन येना, केन्ना येत म्हूण सांगून येना. पूण बाबडी न्हू, दर घडीक जेत आसतना, हाय दुनिया बोगोस आमकां सगळें तूं जाणा. हे चोरान म्हणलें, तुज्या पदवेन तूं रायपणा येता तेन्ना म्हजो कितें कर, उडगास कर. बाबा न्हू, चोर तो खरो. बरें, आतां समज एक झाड, हें कितें झाड, हें झाड जायत बरें एग्जाम्पल दिता. हें झाड अशें बँड जालें आनी वारें मारलें, खंयच्यान पडटलें, खंयच्यान पडटलें, अशेंच पडटलें. हें झाड बँड जालें, अशें बँड जालें, पडटा आसतना खंयच्यान पडटलें, अशें पडटलें. वय वो ना, हें झाड अशें पडटलें म्हण आहा ना, अशेंच पडटलें. कित्याक तें कितें जालें कोडे आहा, जाय जाणांची आमची पावलां खंय आहात, अशी बँड जालो कोडे आहाय, पोटासून अशी पडटलीं. आमचें जिवीत खोटें, आमची वाट हेम कोणाची, तुका दिसता अशी वयतली म्हूण ना. पूण झाड अशें आहा, सांगूंक जायना खंय पडटलें तें सांगूंक जाता. अशें नीट आहलें झाड अशें पडों येता, अशेंय पडों येता. पूण वांगडें जाल्लें झाड, तुजी पावलां जर हेमकोणाचे वाटेर आसात जाल्यार हेमकोणान तुजी शेवट जावंक शकता. पूण हेमकोणान लेगून शेवट जावंक शकता. निमणे वेळार ह्या चोराचो, ह्या चोराचें जिवीत कितें जाल्लें अशें अशें वांगडें जाल्लें आहलें. पूण जेजू कडेन निमणे वेळार बोगसणें मागलें आनी ताचें जिवीत कितें जालें, हेमकोणासान खंय गेलें. पूण निमणे वेळार देवा कडेन कितें मागली ताणें, काकूत मागली आनी कितें जोडलो, स्वर्ग जोडलो. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah.
देखून जाय जाणांक कोण निमणे वेळार तर पावला म्हणटात जाय ते पावटी तांकां सोंतेसांव लायता हांव थिंग वचून मागणें कोत्ता हांव जेजू मारी झुजे भोगोस आमकां आतां आनी आकांताच्या वेळार पाव आमकां तेंचे तांच्या मनान तांचे दोळे उक्ते नात पूण आमी जिब्यांनी ही उतरां तांच्या तोंडान तांचे कानान कितें घालूंक जाय उतरां जेजू भोगोस हांव पातकी सजमलें आनी ह्या उतरांनी ते घोडी सूर चडूंक पावता हांव हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आनी जेजून कितें केलें जेजू म्हणून येताले तूं चोर आतां आख्ख्या संवसारान तुवें चोरून काबार केलें हें पुरो जालें ना तुका आतां सोर्ग चोरूंक येताय कितें जाय ते लोकांचे चोरले तुवें हांगासर जाय तें वायट केलें तुवें आनी आतां सोर्ग चोरूंक येताय स्वर्गार ही सगळीं खोटेपणां करूं येताय अशें जेजूच्या म्हणून येतालें पूण जेजून तशें म्हणलें ना तुका हांवें कितले संदी दिल्यो जिवीत बदलूंक पूण तुवें बदलूंक ना कितले रेतीर जाल्ले कितले देवा उतर पोरगोट जाल्ले तूं केन्नाच तें उतर मानून घेवंक ना आतां मोर आतां स्वर्गार येवंक सोदताय हो सेम कोणान अशें जेजूच्यान म्हणूंक जातालें पूण जेजून तशें म्हणलें ना जेजू तशें म्हणूंक हे संवसारान येवंक ना जॉन चॅप्टर 3:16 देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताचे भावार्थ तेवतल्यांक सासण्याची जिवीत मेळचे खातीर आनी तो जेजू कितें म्हणटा तें आयकात मायके 43 मायके मुगो या जेजून ताका जाप दिली जेजून कोणाक जाप दिली एका चोराक चोराक पातकाची दूख दोतोल्या चोराक कितें म्हूण जाप दिली हांव तुका खरें सांगता हांव तुका सांगता हांव सांगता कोण सांगता देवाचो पूत सांगता देव सांगता सोर कोणाक दिवपाचें ना कोणाचें दिवपाचें ताचो दायजी त्या सर्गाचो दोनी सांगता कितें सांगता आयज तूं म्हज्या सांगाताक वैकुंठांत आसतलोय आयजूच तूं म्हजे बरोबर सर्गीच्या वैकुंठान आसतलोय हालेलुया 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 भणभणो स्वर्ग म्हळ्यार कितें हांव तुमकां दिश्टी पडटा वय वो ना तुमी म्हाका दिश्टी पडटात स्वर्ग म्हणल्यार थंय रूप मनशां देवाक पळयतात आनी देव मनशांक पळयता तांकां आमी म्हणटा बियाटिफाय विजन ऑफ गॉड देवाची दर्शन घेवप दुसरें एम कोण म्हणल्यार कितें इन हिब्रूस गेहेना म्हणल्यार आनुको आदी न्हू तुमचे हिंगा आसलो जाल्यार एका गांवान जागो आसतालो तातूंत सगळें कोण बैल मेलो ताका व्हरून थिंगा उडयताले कोण कुकोड मेलें ताका व्हरून थंय उडयताले कोण दुकोर मेलो सुणें मेलें माजर मेळ्ळें अशें उडयताले हांव न्हू तुमचे हिंगा आसलो ना सगळें घाण घुट्टा खातीर खंयचे कोणशाक उडोवप कोणाक तेजो वास बी येना जावपाक पण केन्ना तुमी मडगांवां गोगळांतल्यान राशोल केन्ना गेले तूं केन्ना तुमी हें पयलां
तिगे ते सोसडो पयला बरो वास येता हा बरो वास घेवपाक थिंग वचूंक जाय ते घेना म्हणटात तो वास घेतलो उपरांत ओंकार येवपा जाता थोडें जेवण बी चलना तसले वासान न्हू डायबिटीज दुयेंसां वाडटात कळ्ळें हो वास पळय आमचें वारें पळय हा तितून दुयेंसां तुजे भितर वाडटात देखून असलो सोंसडो असली गार्बेज खंय उडोवपाक फावना तुजी ज्यो धाकटी गार्बेज आहा ती काड झाडाक मुळाक खंय पुरोय तुवें नितळ राव आनी दुसऱ्यांकूय बी कितें दवर वारो नितळ घेवन थोडी अशें करतात आपली सगळी गार्बेज वाडटात आनी कोणाच्या वतान उडयतात हें खोटेपण देंवचारपण तें देव पळयना अशें चिंता देव पळयना न्हू तेजे लागून मजुरी तुका दिवची पडटली पूण हें कोण म्हळ्यार कितें थिंगा रावपाचें ना तो वास सोंसपाक जायना तो जागो असलो ताका उजो घालतात संवसाराक उजो घालतात कितलीं वर्सां जालीं नको आमी उजो घातल्यार उजो घातल्यार कितलीं वर्सां जाल्यार आमी नको पूण तो उजो पालोना असलो उजो हालेलुया Hallelujah. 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 हालेलुया प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. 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 पूण हो उजो पालोना आनी उजो केन्नाच कित्याक थंयसर शांती ना थंयसर जिवीत ना सासणांच्या सासणांक ह्या उज्यान कितें करूंक जाय लासूंक जाय ती लासून काबार जायना आतां आमकां तो उजो घातलो आमी लासून काबार जातले तो उजो पालोना थंय जाय जाणां हे संवसारची मोजींची येतात मागीर पळोवया केन्ना मागीर पळयतलीं एका दिसा हूंय एक GM व्हडली बायल मॅडम सारकी हूंय मेली आनी मेली तेन्ना हूंय सांत पेद्रून तिका विचारलें तूं खंय वचूंक सोदताय आनी तिणें म्हणलें हूंय सदां ग्रॅनी सांगताली शेमाय कितें सांगताली हेमकोणान उजो काबार जायना पयलें म्हण लागलें हूंय म्हाका हेम कोण म्हणटा तें कितें तें पळोवंक दी इफेर म्हणटा तें कितें आनी मागीर हांव पळयतां हूंय वचपाचें तें म्हणटकूच ही तिणें सांगलें बागीन पेदून सांगलें बरें पयलें पळय आनीक यो कितें पळय आनी यो मेसियान एम कोण इफेर्न आनी इफेर्ना गेल्या उपरांत हूंय तिचो एक्स बॉयफ्रेंड आनी कोण कोणा बरोबर ती भोंवताली कोण कोणा पाट्यांक वयताली ते सगळे रेडी आहात टाय बूट मारून खंयसर एम कोणान आनी वचत जाल्यार वाव सगळे आहात कायतान सयतान बसते हांव नादरू पेद्रू खंय आहात सगळे हेमकोणान फ्रेंड आहात आनी हेमकोणान वचत जाल्यार जाय ती लायटीकान व्हडली पार्टी चालू आसली सगळे जेवताले खाताले पियेताले मौज सारकी हॅप्पी गो लक्की आनी मागीर चड शेवटी एक दीस थिंगा सारले उपरांत ती परतून बागेन पेद्रूची आयली आनी तिणें म्हणलें हूंय स्वर्गार कितें आहा ना म्हळें स्वर्गार सगळे शांत आहात देवाक वाकणटात शांती एक विसव आहा आनी तेणें म्हणलें इतलो मरे
तो विसर थिंगा हा म्हण लागली खंय म्हजो एक्स बॉयफ्रेंड दोग तीग जाण बॉयफ्रेंड कोण कोणा बरोबर भोंवताले ते हात कायतान पेद्रू नादरू सगळे खंय हात थिंग हात बरे बरे जेवतात बरे बरे जेवतात हिंगा जेवण बी बरें आसपा ना थिंगा पिवपा बी कितें हा बरें पिवपाक हा ड्रग्स हात पिवपाक हा बरें बरें हा हिंगा बरें बरें दिल्ले ना म्हजी शेमाय सांगताली ते रॉंग कितें सांगताली सासणाच्या उज्यान लास्ट उजो बी कांय ना थिंगा आनी बरें म्हणलें हूंय आतां तूं खंय वचूंक सोदताय आनी तिणें म्हणलें हूंय थिंगा बरें मेळटा फुडें खंय या इफेर्नाकूच या आनी इफेर्नान आनी तेणें सांगलें हूंय बाकी जुजे सांगलें आतां हूंय वयता थिंगा पोतून आनी तुका येवपाक आतांच चीत मनशाक वच्चादी चीत मनशाक ओगोत आसतना उपरांत रडोन कसलो फायदो ना मागीर हूंय ताणें सांगलें बरें हांव थिंगाच वयता तो जागो बरो आहा थिंगा गेलें जाल्यार कितें पेद्रू नादरू सगळे सुकलले विंगडे उज्यान सगळे कोश्टवतात आनी तेणें म्हणलें हूंय काल हांव हांगा आयलो तो होच जागो न्हू ताणें म्हणलें वय काल येदी व्हडली पार्टी आसली लायटी घातल्यो ड्रग्स आसले सोरो आसलो खोटेपण आसलें सगळे खुशाल आसले कित्याक काल आमी तुका येवकार दिवंक आसले कितें दिवपाक आसले येवकार दिवपाक आतां दिवय तुजें सगळें आनी तुवें लाग सासणेच्या उज्यान लाचपाक हालेलुया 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 जायते मनीस आमी संवसारांत जियेता आसतना आमकां दिसता वाव खा पिये मौज मार in Western philosophy is called hedonist. Eat, drink and make merry. Tomorrow will die. खा पिये मौज मार फाल्यां तूं कितें जातलो मरतलो आनी इंडियन फिलॉसॉफी सांगता चरबाका ईट ड्रिंक अँड मेक मॅरी कोण जाणा रे कोणा हिशोब दिवं जावो ही भाशेन मनीस येता आनी एम कोणान वचूंक तयार जाता हालेलुया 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 पावण जायते बावडी हे संवसारांत जियेत आसतना आमचें जिवीत एम कोण जाता घरान रावता ती एकामेका लागीं उलयनात घर कितें जालें एम कोण सून सासू कडेन उलयना सासू सुने कडेन उलयना जायते थोडे मनीस अशे तांकां नेर्वाचें आसता तांकां दुसऱ्यान तांकां जाप केली हू अशेंय बी आसता पावणू एक मनीस दुसऱ्या मनशाक सजमना हांव हिंगा सदांच रावूंक आयला कितें जालें तुजें हें कोण तुजो खुशाल जिवंक सोदताय तुजें घर पयलें जावं दी हें कोण ना जाल्यार सोरू दोनी जावपाक शकना पयलें जें घर कितें कर सर्ग कर कितें कर सर्ग कर एक घर सर्ग जालें आख्खी समुदाय कितें जातली हे वाटेक लागून कोण कुकडाक लागून कोण डुकराक लागून जें घर आनी जें जिवीत हें कोण कोण नाका जें घर सर कर तुजी समुदाय सर कर आनी मागीर हे समुदाय रावता ती हे गांवांत रावता ती देवाची भुरगीं हांगासर आमी सर करून जियेता जाल्यार स्वर्गारूय बी आमी देवा बरोबर जियेतले हांव हालेलुया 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 आनी स्वर्गार वचूंक पासपोर्ट विसरो नाकाय कोणें तर सर्गीची पासपोर्ट तयार केली ना आयजूच सुरू कर खंयची पासपोर्ट UK म्हूण सांगशात पोर्चुगीज पासपोर्ट म्हूण सांगशात खंयची पासपोर्ट सर्गीची पासपोर्ट आनी सर्गीची पासपोर्ट तयार करूंक पयलो डॉक्युमेंट जावो तो म्हळ्यार ल्हानविकाय कितें जाय फर्स्ट डॉक्युमेंट इज युअर ह्युमिलिटी खालतो जा देवान कितें दिवं ना दिवं कितें आसूं तें आसूं सोड खबर पूण जिवितान कितें जा खालतो जा
दुसरें सगळ्या वेळार हांव पातकी देव पदवीदार. दुसरी पातकी म्हूण तेंची पातकां वचूंक भोवनाका. तांची न्हीद तांची जोडटी कोण करतलो? देव करतलो. पण हांव पातकी. आनी तिसरी वस्त तुजी पासपोर्ट तयार करूंक ल्हान ल्हान वस्तूंनी देवाची खुशी. ल्हान ल्हान वस्तूंनी चिलें घडटा तें बरें करीत राव. कित्याक पिसाड कसो जियेनाका. कसो पिसाड. आंकवारीची खबर मेळटा. 10 आंकवारीची खबर मेळटा. 5 आंकवारी ते काळार न्हू. ते काळार हांव नको. आमचे सायड बी लायट नासली. हांव ल्हान आसतना बी लायट नासली. हांवें थोडी स्टडी लेगून दिव्याचेर केल्यात. आमच्या गांवांत बी लायट पावोंक ना. पण तेन्ना लोक कितें करतालो? काजरांक बी चलोन वेतालीं. आनी वेता आसतना चुट्ट्यो बांदताल्यो. आनी चुट्ट्यो घेवन त्यो वेताले उजवाड. तुमी अशें आसलें हांव नको. चुट्टे पेटून दिताले बाबा न्हू. आनी मागीर कोण चलोन केन्ना पावता तें सांगूंक जायना. म्हणटरी केन्ना ते न्हवरो व्हंकल व्हर म्हणटा केन्ना पावता सांगूंक जायना. पूण ह्यो आंकवारी थोड्यो कितें जाल्यो? जमल्यो. केन्ना पावलो व्हंकलान न्हवरो. आनी येता आसतना ताणें पोंट्यो हाडल्यो. पूण पोंट्या बरोबर कितें हाडलें ना? तेल हाडिनासतना तेल नासतना पोंट्यो पेट्टात ना. सूर शेवटी ते न्हवरो येयलो तेन्ना ते सगळ्यो कितें जाल्यो? न्हिल्ल्यो उठल्यो. आनी जागे आसलेली आपल्यो पोंट्यो पेटयल्यो तेलूय हाडलोले. ती शाण्यो. पिसाड्यांनी आपल्या बरोबर कितें हाडूंक ना? तेल हाडूंक ना. म्हणून आगो बाय म्हाका थोडें दितात गो. पण तेंचे लागीं मागलें. आनी ताणें कितें सांगलें? आगो आमचें तेल आमकां पावत वो ना पावत आमी नको. तुमी कोणागेर विकतेल्यांगेर वसात आनी तेल घेवन येयात. अरे मोदयांनीर 1 वराचें कोणाचें शॉप उक्तें आसतलें. गोकुळदास तुळशीदास हिंची दारां शॉपां उक्तीं आसतलीं. सगळीं बंद जावन ते भाडे न्हिदले. आनी मागीर ती सगळ्या गांवांत भोंवतात. कितें सोदूंक? तेल मेळना. आनी तितून म्हणल्यार ती हुंयच्यान भोंवन परतून आयलीं. तितून म्हणल्यार कितें जालें? दार बंद जालें. आनी ते भायर रावन उलो मारतात. आमकां कितें कर? दार उक्तें कर. आनी भितरल्यान तो म्हणटा तुमी कोण तें हांव तुमकां वळखना. पावणू निमणी वस्त ल्हान ल्हान वस्तू ल्हान ल्हान बऱ्यो कोरण्यो ह्या तुज्या बऱ्या कोरण्याक लागून तुज्यान खंय वचूं येता? स्वर्गार वचूं येता. ल्हान ल्हान कोरण्या वरवीं तुज्या हातान पेडलोली पोंटी घेवन तुज्यान स्वर्गार वचूं येता. देखून चिलांक घडटा तें बरें करीत राव. हालेलुया, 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 Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. थोडोस वेळ आमचे दोळे बंद करूया. हांव तो देव तुमचे घाय पिगयतलो देव. सर्ग आनी संवसारान
वाट सत आनी जिवीत तोच जेजू हे बिडार संवसारान यात्रा करता आसतना सर्गीची यात्रा करूंक आमची बरी राव सोमिया जो पवित्र आत्मा आमकां दी ही सर्गीची वाट टांगतना आमी आडलोन पडून जावं हे संवसारान कोस्तोक बोता तेन्ना निराशीपण पिडेतली आमकां सुटका दी जिव्या उदकाये बावो हुस्कूर मोजिंदू पेकोणे आडिया काळसा मोगाळ कोर कुरपा उतू जिव्या उदका ये बावो जिव्या उदका ये बावो हुस्कूर मोजिंदू हुस्कूर मोजिंदू पेकोणे आडिया काळसा पेकोणी आडिया काळसा मोगाळ कोर कुरपा वतून मोगाळ कोर कुरपा वतू जिव्या उदका ये बाबोन जिव्या उदका ये बाबो हुस्कूर मोजिंदू हुस्कूर मोजिंदू पेकोणी आडिया काळसा पेकोणी आडिया काळसा मोगाळ कोर कुरपा वतून मोगाळ कोर कुरपा वतून आमची पावलां वाटेर चुकल्यात हे संवसारान जियेता आसतना आमची पावलां चुकल्यात दुनिया ही वाटेर आमकां चलय ही वाट चलता आसतना केदीस आडलून पडूना जावं जेजू आमकां तुजे वाटेन चलय आमची काळजां संतोषान भरून आमची काळजां मना तुजी शांतीन भरून निर्मल काळीज मन मोजे मोगाक आशेले मोगा विणे पिसुळ्ळा जेजू तुवेंच तें गोडचें निर्मल काळीज मन मोजें निर्मल काळीज मन मोजें मोगाक आशेलें मोगाक आशेलें मोगा विणे पिसुळ्ळा मोगा विणे पिसुळ्ळा जेजू तुवेंच तें गोडचें जेजू तुवेंच तें गोडचें फाफसुल्लीं काळजां फाफसुल्लीं मनां हांव पेकयतां आय विल हील यू हांव तो देव तुमचो पेकयणार हालेलुया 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 हालेलुया
चिकोण व्हड वजेच्या बाराकाला आसा ती म्हजी शिंया. हांव तुमकां शांती समाधान दितलो. जेजूचे नाव शांतीचे नाव, जेजूचे नाव सोडवणीचे नाव, जेजूचे नाव सगळ्यांक पिकयतले. जेजू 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 बाबातान जेजू, जेजू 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 विश्वासान जेजू, जेजू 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 तुझे रावपात येता जेजू, जेजू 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 वाट सोद आनी जिवीत तूं जेजू, जेजू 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 तुवें मेल्ल्यांक जिवन केल्लो तूं जेजू, जेजू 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 कोडकारांक नितळ केल्लो जेजू, जेजू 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 38 वर्सां पिडेन आहल्याक नितळ केल्लो जेजू, जेजू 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 हाले हालेलुया, हाले हालेलुया बाबा दोरू, हाले हालेलुया, हाले हालेलुया, हाले हालेलुया, हाले हालेलुया, हाले हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हाले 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 कबूदी लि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 
यीशुआ यीशुआ यीशु मसीहा यीशु मसीहा हाले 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 हालेलुया जीसस है मसीहानस आम्ही पात की दुनिया आम्ही उसको तुझे पुरची तुझी काकुलीची तुझ्या मोगाची तुझी पेकोणीची शांतीची समाधानाची गरज दुनिया तू वाट सत आणि जीवित म्हणून तुझे सुशी येता दुनिया बाबातान येता दुनिया विश्वास करून येता दुनिया तुझे काकलूची पाती तुझेशी येता दुनिया आवय विसर तुझा बाळा परो घालीत कुसव्या फळा पूण हांव तुका केदीच सांडचो ना म्हजे परा तू म्हजो पूत तू म्हजी धूव हांवें तुका आवयच्या कुसव्यान ताना खाल्ला हांव तुजो देव हांव तुजो पिकयणार हाले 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 हालेलुया हालेलुया हाले हाले हालेलुया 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 निर्मल कालीस मन मोजी मोगाक आशेले मोगाक आशेले मोगा बिणे पिसुला मोगा बिणे पिसुला जेजू तुवें सेंगोडचे जेजूस तुवें सेंगोडचे निर्मल कालीस मन मोशे निर्मल कालीस मन मोशे मोगाक आशेले मोगाक आशेले मोगा बिणे पिसुळ्ळा मोगा बिणे पिसुळ्ळा जेजू तुवें सेंगोडचे जेजू तुवें सेंगोडचे Jesus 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 I trust in Jesus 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 I believe in Jesus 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 in your wound and blood you heal me oh Jesus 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 Jesus
Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Open your heart and mind. तुमचे काळीज आनी मन दोनूय उक्ते करात. तुमच्या मनात, तुमच्या कुडीत, तुमच्या आत्म्यान पडलेले घाय उक्ते करात. तुमच्या घरान, तुमच्या जिवितान असले वस्तुताय उक्ते करात. हे वेळार देवाक उबारात, वाखाणी करात. दिनवासनांनी, गीतांनी, स्तोत्रांनी ताची वाखाणी करात. हाले हालेलुया, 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 हाले हालेलुया. सगळे पिडेवंत आमच्या भावान भयणीक जेजूक समर्पण करुया. ताणें सगळ्याचे घाय बांदले, पिकयले. आख्खी पोयसुडी खातीर मागुया. पापसाय, कार्डिनल, बिशप, पाद्री, माद्री, क्रिस्तांव म्हूण बोडकुणीन आसात. क्रिस्तांव म्हूण जाय ते क्रिस्तांवांक पिडा पीड भोगची पडटा. सगळे तुमचे पिडेवंतांक जेजूक समर्पण करुया. मनाची, कुडीची, आत्म्याची, काळजाची, लिव्हराची, डायजेशन प्रॉब्लेम, कॅन्सर, ब्रेन ट्युमर, इमोशनल प्रॉब्लेम, बोन, स्किन, नोज, इयर्स, आय, टंग, throat, small intestine, large intestine, kidney stone, gallbladder stone, high blood pressure, diabetes. तुझ्या गायने आमी बरी जाल्या. तुझ्या रक्तान आमकां पिकोवणी मेळ्ळी म्हूण आमी स्वत म्हणटा. आनी सगळी मागणी एकठांय करून देवाची बाबातूर म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, राय समकायो. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो रायस आमकां दी. आनी आमी आमची चुकल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस. आनी आमकां तायणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.